ह्या दिसांनी आमी पळयतात की फोंडेच्या खुबश्या वाठारांनी जशें सपना पार्क, प्रभुनगर आनी आज तळ्यान ह्या वाठारांनी काही दीस जाले उदक लोकांक मेळना. आनी आज आमी पळयलें की ह्या हाजो प्रोटेस्ट चल्ला आनी प्रोटेस्टाक लीड कोण करता? लीड करता BJPचो लिडर जो फोंडेचो आसा, कावन्सिलर विश्वनाथ दळवी. तर हें कितें दाखोवन दिता की आतांचें जें BJPचें सरकार आसा हें उदक सुद्दां लोकांक दिवपाक फेल थारला. आनी हें एंडोर्स कोण करता? एंडोर्स करता BJPचोच लिडर की उदक दिवंक शकना. तर हांव ह्या BJPच्या लिडरा कडेन मागता की तुमी सरकार तुमचें आसा, मुखेलमंत्री तुमच्या वाडदिवसा येता आनी केक कट करता. केन्ना केन्ना तुमी म्हणटात की काँग्रेसवाले लिडर न्हिदल्यात. 15 वर्सां जालीं तुमी गोंयांत राज्य करता आनी 24/7 अशें तुमी उदक दितले म्हूण कितके फावट घोशणा केल्यो आनी आज लोकांक 2 वरां सुद्दां तुमी उदक दिवंक शकना. जाल्यार हांवें अपूत दळव्या कडेन मागतां की हेजी नैतीक जबाबदारी घेवन तूं BJPंतल्यान रिजायन जा. आमी येता तुज्या बरोबर, आमी वांगडा रावन प्रोटेस्ट करया. BJP सोड, हाजो निशेध कर. आनी